म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एका म्हयन्यांत आमी सुखान आसतना गोंयांत रेती दिवंक वता. आनी हर एक पडी हांव गोंयांत गेल्ल्या वेळार आमी सकाळीं मीस पेटोवन मागणें करून वेग्गी रेतीर दिवच्या त्या जाग्यार वचोंक आसा. आनी सरी सुमार एक 7-8 किलोमीटर आमकां वचोंक आसा आमी रावच्या जाग्यार तावन रेती दिवच्या जाग्यार. आनी आमी वेताना सकाळीं आमी पळयता रस्त्यार आमी वेताना जायतो लोक मार्गार सकाळींचे वेगी उठोवन एक्सरसायज करनासता ह्या मार्गार हेने तेने चलोवन आसता. आनी सडावत विदेशी लोक म्हळ्यार भायल्या गांवांतल्यान आयिल्लो फॉरेनर्स जायते गोरे. पूण हर एकल्याच्या हातांत एक दांडो आसता आनी लांब दांडो न्ही, ल्हानसो एक दांडो. हांव चिंतलो हें कित्याक बाबा हर एकल्याच्या हातांत दांडो आसा कित्याक म्हूण चिंतना एक फावटी हांव विचारून सोडलें. आमी रावच्या त्या भावां कडेन विचारलें कित्याक हांगा सकाळीं भायर सरतना मार्गार ते चलोवन वताना हातांत एक दांडो काणी घेवन वेतात गे म्हणटाना ताका ती म्हणाली फादर तुमी नानांत गे, तुमी पळोवंक ना गे, हांगा गोंयांत गेल्ल्या कडेन रस्त्यार सुनी आसात, सुनी पेटे स्ट्रे डॉग्स. आनी देखून भोवशा तांकां खावंक मेळना देखून चलतेल्यांचे पांय खावंक येतात. देखून हातांत हांच्या बेत आसल्यार ती सुणी ते पेटे लागीं येनात. आनी आयल्यार तिका बॉडी दाखयल्यार कितें जाता, धांवतात. तरी एक हातांत आसली एक बॉडी पळोवन पेट्यांनी धांवाचे तर म्हज्या हातांत तालवार आसा तर कितें जायचें सांगा. एक ल्हानशी बॉडी ह्या बेत हातांत आसलें पळोवन ते गोंगचे पेटे या ते सापचे पेटे या ते खाट पेटे पुसले न्ही बसनातले पेटे गोंगतात तर म्हज्या हातांत तालवार आसा तर कितें जायत. लागीं येतात गी पेटे, लागीं येतात गी पेटे सोड मनीस लागीं येतात गी, येतात गी सांगा. हो व्हडलो टंग रावडी जायचे गुंडा जायचे म्हणून मनीस लागीं येते ते खंडीत येनात वय मो. पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातांत पवित्र आत्म्याची तालवार आसा तर सैतान लागीं येते सांगा. आनी तीच तालवार तूं आनी हांवें आमी हातीन घेवचें भावां भयणीनो. आज पवित्र आत्मो दिता ती तालवार हांवें आनी तुवें आमी आमच्या हातान घेता तर सैतानी लागीं येना, दुस्मानी लागीं येना आनी कोणूच तुका लागीं येवन तुका विबाड करूंक शकचो ना. देखूनच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6 आनी वळ 17 ऐका ची देवन ऐका. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6 आनी वळ 17. Ephesians chapter 6 and verse 17. बाचावेचें देणे तुका बाचावी जाय, तुका सुटका जाय, तुका सोडवून जाय, तुवें संपूर्ण तरान बाचाव जायचे तर बाचावेचें देणे तुमचे शिरस्त्रान म्हणून घेया. तुमचे शिरस्त्रान म्हणून तुम्ही घेयात. पवित्र आत्मो दिता ते आणि कोण दिता? पवित्र आत्मो. कोण दिता? पवित्र आत्मो. तुम्ही सकड आयल्यात फादर जेरी दिता ते देवाचे उतर ऐकूंक वय मग. या ब्रदर कोण जॉन प्रसाद येता तो दिताना ऐकूंक वय मग. या डॉक्टर संतोष देवाचे उतर दिताना ऐकूंक वय मग. या भाऊ अँड्रू दिताना ऐकूंक, या भाऊ पाऊल दिताना ऐकूंक वय मग. पण देवाचे उतर सांगता फादर जेरीन दिवचे देणे न्ही, पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर. म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची तलवार. देवाचे उतर देवाचे उतर जावं तुमची तलवार. तुमची तलवार. कोण दिता ते देणे? कोण दिता ते देणे? फाटल्या 2 हप्त्यांनी बाबा आंध्रून हांगासर येवन देवाचे उतार दिताना जायत्यांनी म्हाका सांगलें फादर कशें साध्य फादर, आमचो भाव अँड्रू काय एक पेपर ना ताजे कडेन, काय एक नोटबुक ना ताजे कडेन, हांगा उबो रावन 1 वर 15 मिनटां अशें उलयता. कशें फादर? बायहाट करून म्हणी आयला गी. बायहाट करतात गी. देवाचे उतार बायहाट करूं जाता गी. कोणी करता जाल्यार संवसारांत कोणी आसा जाल्यार म्हाका सांगा. परतून वास बाय वास. बाचावेचें देणे तुमचे तुमचे शिरस्त्रान म्हणून घेया. शिरस्त्रान म्हणून घेया.
पवित्र आत्मो दिता पवित्र आत्मो दिता ते ते देणे म्हणजे देवाचे उत्तर म्हणजे देवाचे उत्तर जाऊन तुमची तलवार जाऊन तुमच्या हातात तलवार देवाचे उतार जाऊन असा पवित्र आत्म्याची तलवार देखून सांग दाळे विसाटचे आसा म्हज्या हातान कितें आसा पवित्र पुस्तक आसा म्हज्या हातान कितें आसा व्हडलो दाट बूक आसा वय गी म्हज्या हातान कितें आसा देवाचे उतार आसा म्हज्या हातान कितें आसा कोणेय येदोळ पर्यंत सारकी जाप दिवंक ना तलवार आसा देखून फादर जेरी कडेन लढाई करून झगडें करूंक येनाकात कितें आसा ताच्या हातांत पवित्र आत्म्याची तलवार टिप्पू सुलतानाची तलवार न्ही पवित्र आत्मो दिता ती तलवार देखून भाव भयणीनो हांगासर आमच्या मदें बसून आसा भाऊ इनाशियो तो म्हजो पुरो DVD प्रोजेक्टरा मुखांतर स्क्रीन काडून घेवन आनी एम्प्लिफायड स्पीकर काडून घेवन DVD प्लेयर काडून घेवन खंयसर ताका आपयता थंयसर वचून ते देवाचे उतार तो दाखयता कित्याक देवाचे उतार ताका दिवंक येना पूण देवान ताका एक देणें दिलां आनी ताका एक योजन तयार करून दिलां देखून तो आदल्या हप्त्यांत शिरोडा म्हणल्या कडेन गेलो आनी 70 जाणां सांगाता मेळिल्लीं थंय एका भावान ताका आपयलो हांव सकट भावा भयणीक हांव हांगासर हाडटां तूं ये आनी आमकां देवाचे उतार तुवें कितें तयार केलां त्या स्क्रिना मुखांतर या प्रोजेक्टरा मुखांतर एम्प्लिफायड स्पीकरा मुखांतर दाखोवंक ताका आपयलें आनी 70 लोकांक ताणें 2 DVD 2 शिकोवण्यो ताणें दाखयल्यो आनी ताच्या पयलें हो भाऊ ताच्या विकार सर्चींग गेलो अशें देवाच्या उतरांच्यो DVD आसात म्हाका म्हज्या वाड्यांत तिके दाखोवंक परमिशन दिया म्हणून ताका तो म्हणालो की ताजो विकार तूं दवर आनी वच फाल्यां यो दुसऱ्या दिसा गेलो म्हाका वेळ मेळोंक ना रे इरमांव हांव पळोवंक ना रे इरमांव तूं फाल्यां यो म्हणून दुसरे मागीर ताणें पळोवंक ना मागीर तिसऱ्या दिसा परत्यान गेलो वो कित्याक हाका परमिशन काय मेळटा तर हे देवाचे उतार हर एक दीस लोकांक आपोवन दाखोवंक मागीर तिसऱ्या दिसा येताना कोणाच्यो त्यो DVD फादर जेरीच्यो DVD VCD ना त्यो पळोवंक तुका ना परमिशन ना ताका देवाचे उतार दिवंक परमिशन ना म्हणालो की ताका ह्या भावान विचारलें देवाचे उतार दिवंक परमिशन जाय कितें देवाचे उतार दिवंक बरी कोबार दिवंक परमिशन जाय कितें आनी तो म्हणटा ताका परमिशन ना देखून ह्या भावान सांगलें जेजू सांगला वचा सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट कर आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत आवसवर 16 आनी वळ 15 सांगली ताणें जेजू कितें म्हणटा जेजून म्हणा ताका सत म्हणटल्यांक ताका वळखतल्यांक ताका खरेंच जाणा जाल्ल्यांक जेजून कितें म्हणा मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 जेजू कितें म्हणटा ऐका उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो उपरांत जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रसनांक सुवार्ता परगट करा सुवार्ता परगट करा रसनांक सुवार्ता म्हळ्यार शुभवार्ता म्हळ्यार सुविशेषा म्हळ्यार बरी खबर परगट करा कोणा कडेन बरी खबर आसा कोणाक बरी खबर मेळ्ळ्या ते खंडीत परगट करतात धांवून परगट करतात बरी खबर म्हणली म्हजी शिकवण आसा ऐका कोणाकी बरी खबर परगट करूंक जाय बरी खबर म्हळ्यार कितें ते VCD DVD रुपार आसा ऐका तुम्ही कशे धांवतात बरी खबर दिवंक कशे तुम्ही उरपेवन जातात पळया मोरी मागदलेनाक जिवांत जेजू भेटलो ती धांवली गलिलियाक बरी खबर काडून घेवन मोरी एक बरी खबर मेळ्ळी एलिझाबेथी सशीन धांवली बरी खबर काडून घेवन कोणा कडेन पवित्र कितें बरी खबर आसा ती वगे बसनात आनी कोणा कडेन बरी खबर ना तांकां दिवंकी नाका दितना तांकां पुरोय जाता अय्यो फाल्यां हांचे लागीं उलयचे गी हांकां कितें तरी सांगाचे गी तुजे कडेन बरी खबर आसा वय तर भावा भयणीनो ती बरी खबर तूं वगस रावा न्ही देखून जेजून कितें म्हळें परतन वाच बाये वसा उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो ताच्या शिसा लागीं ताका वळखल्ल्या ताजो मोग केल्ल्या ताजो पाटलाव केल्ल्या ताच्या शिसा लागीं जेजू म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा बसा म्हणून ना
साबार जाणांक आयकता बसा अरे बसो बसा बसा तिकडे बसा इकडे बसा अल्पा कुल्लू मुल्पा कुल्लू अल्ली कुत्को इल्ली कुत्को हे यू सिट देर जेजून बसा म्हणो ना वसा खंय सर संवसाराच्या सर्व देशांनी संवसाराच्या वचा. कोणाकडे बरी कोबार आसा संवसाराच्या सर देशांनी वचोंक जेजून सांगला देखून आज आमकां कोणी आपयना जाल्यार भियेनाकात आपयनासतना आमी पावल्या संवसाराच्या कोणच्या पावल्या म्हज्यो त्यो विसीडी डीव्हीडी 90 आनी 92 डीव्हीडी विसीडी कोणच्या पावल्यात हांवें तुमचे देवाचे उतार हांगा मात्र न्ही बिग जेचेर पोंत आनी वेगीस ते भाव हांगासर आसा तुमच्या मुखार वेगीस घालचे आसा भाव प्रशांतान म्हाका सांगलें की सगळ्या कर्नाटकांत सगळ्या महाराष्ट्रांत वेगीस बिग जे सगळ्या ह्या दोन्ही स्टेटांत वेगीस पोंत पावतले म्हणून वसा म्हळ्यार पयलीं हांवें थंय वचून सांगचें आसलें आतां देवान आमकां फावो केला वसा देखून तो बिग जे मुखांत घरांनी बसुल्ल्या कडेन देवाचे उतार आयको मेळटा त्या आमच्या वेबसायटीचेर dmsworld.in सगळ्या संवसारार 2 दिसां पयलें ऑस्ट्रेलियांत हांव म्हाका एकले नर्स भयण फोन करता म्हणटा फादर तुमची बंद जाल्ली वेबसायट परत्यान उक्ती जाल्या गी 8 म्हयने जाले तुका कितें भोवशो वेळ मेळो ना गी पयलें काम नातल्या वेळार सुद्दां सकाळीं तो सांजेर बसा घरा खालीच आसतालें तें आनी इंटरनेटार ऑन दवरल्यार सगळो दीस घरा आसतना केदाळा हांवें मागोवन ताका काम मेळ्ळें गे इंटरनेट बंद म्हळ्यार देवाचें उतर आयकोवचें बंद आनी काल भोवशें काम नातलें गे म्हणून ताका उक्तेंगण पळयतना आयकोवंक मेळ्ळें फादर उक्ती जाल्या गी पळया न्ही बंद जाल्ली ताका 8 म्हयने काम मेळ्ळ्या उपरांत देखून थोडे फावटी देवान काम काडचें तुमचें बऱ्याक नाजाल्यार तुमकां बरी कोबार मेळोंक साधना देखून आयका सारकें आयका थोडे फावटी आमची भलायकी बिगडची बरी कित्याक नाजाल्यार आमकां बरी कोबार आयकोवंक अवकाश ना थोडे फावटी कोणें तरी मरचें बरें आनी मेल्ल्या वरी तरी आमकां जीव आसल्यांक देवा सच्ची वाट उक्ती जाता बरी देखून वसा सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करा आनी परगट करीचे जाल्यार हांवें सांगलें कोणाचें देण तें फादर जेरीन तुमकां तरबेती करूंक जाता गे एकली टीचर म्हाका फोन करून म्हणटा फादर हांव तुमचे सांग तशी रावता फादर म्हाका रजा मेळ्ळी फादर म्हाकाय देवाचे उतार तुमकां तरबेती करतात गे फादर म्हणाले तुजे बरी हांव लेक्का शिकयना तुजे बरी समाज शिकयना देवाचे उतार शिकोवंक जायना देवाचे उतार पयलें आमकां आयकोवंक समजूंक देवाचे उतार आमकां पयलें अनुभव करूंक मेळाचे आमी वचता जुवांच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1 वळ 1 तावन 5 आयका कोणाक देवाचे उतार दिवंक उरपा आसा तर ह्या प्रमाणे तुजे ते म्हजे ते आमचे ते ती उरपा कितें जायचे आयका जुवांचे पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 1 तावन 5 1 John chapter 1 and verses 1 to 5 आमी आतां जिविताच्या शब्दाविशान उलयताव आयका बेश्टेंच उलयना सांजो हांव जेजूचो शिस आमी जेजूचे शिस जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता आनी तो आरंभातावन आशिल्ल्या जिवीत दिवच्या जिविताच्या शब्दा विशयांत आमी उलयता आनी तो आमी आयकला हांवें तो आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला जिविताचो शब्द हांवें दोळ्यांनी पळयला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला आयकला मात्रणी दोळ्यांनी पळयला मात्रणी हातांनी आपडला जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले ते आमी देखले आनी जिवीत ते प्रत्यक्ष जाल्ले दोळ्या मुखार दिश्टीक पडले आमी पळयला पहिले बापासवे आसले तें जिवीत आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्ले आमकां ताका वळखल्ल्यांक ताच्या शिसांक प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत तेंच सासनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा म्हणटा सांजो देखून साक्ष दिवन परगडचें आनी खाली नांवां तिकीत परगडच्याक फरक आसा वो आमचो भाऊ एंड्रू मागीर तुमच्या लागीं देवाचें उतार तुमकां दितलो भियेनाकात आयका आतां भावा संतोशान तुमकां देवाचें उतार दिलें आयकलें तुमी बेगीन भाऊ पावले तुमकां देवाचें उतार दितलो तुमचे बरी सदांचे काम करनासात तुमचे बरी तांचो दीस पडतो ग्रास सोडचे खातीर ते काम करनासात जाल्यार ह्या प्रमाणे तांकां देवाचें उतार प्राप्त जालां जाल्यार कशें मागीर डॉक्टर जॉन प्रसाद येवन तुमचे लागीं उलयतलो
सांजवान सांगिल्ल्या प्रमाणे आयकल्ले, दोळ्यांनी पळयल्ले, हातांनी आपटलेले आणि खुद्दू आमी समजून घेतले, आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें जिविताचें तें उतार. पयलें बापा सवय आसलें तें जिवीत, आतां पुता मुखांतर आमकां लाभलां तें जिवीत, आमी तुमकां साक्ष दिवन परगट करता. आज तुमी साक्ष दिवन देवाचे उतर परगट करचे थोडेच आसात. आतां म्हणलो आमचो भाऊ पावलो, आमचो भाऊ संतोष हांगा देवाचे उतर दिता तिके भितर आयलो. फादर जायते जण आतांचे कलिंगी वते हाडून येतात न्ही फादर. आतांत पवित्र पुस्तक हातांत काडून घेवच्या बदलाक कलिंगी टॅबलेट खंय टॅबलेट, थोड्यांक तांची काल पिडा गुण जावंक टॅबलेट. आतां देवाचे उतार दिवचे थोडे टॅबलेट हाडटात खंय, अशे टॅबलेट हाडटात खंय, अशे वयर सकला लुटून बरयल्ले वाचतात खंय. पवित्र पुस्तक हातांत काडून जड जाला. नोट्स न्ही भाव भयणीनो, खंयच्याय प्रवादान नोट्स बरोवन हाडूंक ना. खंयच्याय जेजूच्या शिसांनी नोट्स बरोवन या कितें पेपरां प्रिंट करून हाडूनात. आज खुद्द तुवें अनुभव केल्लें, तुवें पळयल्लें, तुवें आयकल्लें, तुवें आपटलें, तुवें जोडुल्लें, तुका मेळिल्लें तूं साक्ष दिवन दिताय. तेदाल तुका मेळिल्लें जिवीत हेरांकी मेळटा. आनी तें जिवीत दिवच्या खातीर आज भावां भयणीनो तुवें आनी हांवें जोडी जाय. पवित्र आत्मो दिता ती तलवार तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातांत येत जाय. कालच एका भावाचे भयणी जावने ना, काल नंबर मात्र आयला. But I want to receive Holy Spirit. Please pray for me. म्हाका पवित्र आत्मो जाय फादर. तुम्ही मागा फादर, कशें तरी म्हाका पवित्र आत्मो जाय. अंगडीन मेळटा आमचें ताये. ह्या मटण दुकानांत ताकाय सायडीक ताकाय दवरला आमी चिंता. भावा भयणीनो म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय म्हळ्यार मेळना. देखून देवाचे उतार जेजून देवाचे उतार दितना शिस आणि लोक हारीनी ताच्या फाटल्यान गेलो. देवाचे उतार आयकून तांणी स्वीकार केले, सत मानले. जेजू म्हणटा न्ही पवित्र आत्म्याची तलवार जावन देवाचे उतार तुवें आपणाय जाय तर पवित्र आत्म्याक तुवें आपणाय जाय. पवित्र आत्मा तुवें आपणाय जाय तर कितें करीत जाय. घेया पवित्र आत्म्याक म्हणली म्हजी VCD DVD आसा. पवित्र आत्मा तुवें आनी हांवें आपणाय जाय तर आमी कितें करीत जाय. जुवांसो वांजेल आवसवर 14 वळ 15 ते 17 ऐका. John 14 and verse 15 to 17. जुवांसो वांजेल आवसवर 14 वळ 15 ते 17. तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार पयलें ताचो मोग करीत जाय. जेजूचो मोग वर्तो मोग तुम्ही करी जे भाव भयणीनो. संवसाराचो मोग न्ही, आस्तीचो मोग न्ही, बायलेचो मोग न्ही, घोवाचो मोग न्ही, दुयेचो या जम्याचो या पुताचो या सुनेचो या नातवाचो मोग न्ही. पयले पवित्र आत्मा जोडी जाल्यार तुजें फर्स्ट ऑप्शन जीजस. जेजू तुजो हांव मोग करता. तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार मुझे उपादेश पाळतल्यात. मात्र न्ही, ताचे उपादेश पाळी जाय. संवसाराचे रेग्रो आनी काले रिवाजी न्ही. संवसारांत जायतीं कानून आसात. एका देशांत एका नमनेची कानून आनी एका देशांत अनेक नमनेची कानून. ती कानूना न्ही, ताचे उपादेश, ताचे नियम आनी उपादेश पाळशात जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो. तो मजतदार सदांकाळ तुमचे सवय रावतलो. तोच तो सतासो आत्मो. तोच तो सतासो पवित्र आत्मो. संसार ताका घेवंक शकना. संसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संसार ताका पळयना. संसार ताका वळखाना. ताका वळखयना. संसार ताका पळोवंक शकना. संसार ताका वळखाना. आनी पूण तुमी ताका वळखतात. तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमचे थंय रावता, तुमचे सांगाता रावता, तुमचे भितर रावता, तुमच्या सगळ्या व्यक्तित्वान तो आसा. तर भाव भयणी तुमी ताका समजूंक शकतात. कित्याक तुमचे भितर तो आसा. तुमचे थंय हांव सांगता न्ही तुमकां कळनासतना 18 वर्सां हांवें सांपयलीं. कश्टांनी न्ही, ताच्या पयलें जाल्यार म्हाका कश्ट म्हूण भोगले. ताच्या पयलींची 5 वर्सां वड्डी उपरांत देवाचे उतार दिवंक, शिकोवन दिवंक, सरमाव दिवंक हांव कश्ट जातालो, बरोवन हाडटालो. पूण फाटल्या 18 वर्सां म्हाका कांय
सरमावन दिवं किंवा देवाचे उतार दिवं कांयच त्रास ना. कित्याक हांव उलयना, कोण उलयता? हांव उलयना, कोण उलयता? हांवें काल ती तलवार काण गेल्या. खंयची ती तलवार? पवित्र आत्मान दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे. ती तलवार मात आपणायल्या, वापरता तो. देखून त्या भावाक त्या अभिकारान सांगलें ताका परमिशन ना देवाचे उतार दिवंक. आनी म्हळें की तुका परमिशन आसा न्ही तर तुवें दिवेत न्ही, कित्याक दिनाय? ते देवाचे उतार परमिशनान दिवंक जाताय? हांव तुमकां हांगा आसले आतां एका एकल्याक परमिशन दिता, येवन दी आपल्या. ये उठा, हांव दिता परमिशन, ये दी आपल्या. परमिशन प्रमोशन आसल्यांक मात. देखून देवान दिवचे तें देणे पवित्र आत्म्याची तलवार आणि संवसाराच्या सर तलवारींक ती नाश करून उडयता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 ओळ 12 आणि 13. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 ओळ 12 आणि 13. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12 and 13. ऐका. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक. जिवे कितले ऐकल्यार हांगा तुमकां पळयतानाच कळटा न्ही. कितले ऐकल्यार ते पुरो पडना. बिग जेचेर तुम्ही सदां दिसा 2 पिढी आयकतात. जायत्यांनी DVD VCD वर आयकलां आनी परतान परतान सोनवार सुखान आसतना हांगा फाटल्या 3 वर्सांत खळान आसतना आयिल्ली आसात. पूण हरये पिढी तुम्ही देवाचें उतर आयकता आसतना कितें जावन आसा तें जिवे म्हळ्यार जीव आसा देवाच्या उतरान. आनी जिवे आणि क्रियात्मक म्हळ्यार माडी तोरिसुदु कर दाखयता. करके दिखाता है, मालतद तू पावना. विल प्रूव इट, डू इट. आणि क्रियात्मक ते खरे पाजले 2 दारीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक शकतात असले. पाजले 2 दारीचे तलवारी प्रास सड कातरता. कोण सांगा? पाजले 2 दारीच्या तलवारी प्रास सड कातरता कोण? 2 दारींची तलवार कोण? देवाचे. देखून संवसारांत कितली आयुधां आसूं दीत, आत्यारां आसूं दीत, पण देवाच्या उतरांक कोणाय वरवीं नाश करूंक. देवाचे उतार कोणाय वरवीं नाश करूंक. देवाच्या उतराक खंयच्या उज्यान नाश करूंक. कित्याक नाश करूंक जायना? देवाचे उतार कित्याक नाश करूंक जायना उज्या वरवीं? सांग. जाणात की तुमी? जेरेमियाच्या बुकान आमी वाचता अवस्वर 23 ओळ 29. जेरेमिया 23 वर्स 29. कित्याक देवाचें उतार उज्यान सहित नाश करूंक जायना. कित्याक? ऐका. मुझे उतर उज्या सारखे नाही गाय. कित्याक म्हळ्यार वो जावन आसा आनी की सड उलपोवचो उजो. देवाचें उतार जावन आसा उजो उज्यान पालवेत की. सांगा. उजो उज्यान पालवेत की. देखून देवाचे उतार जावन आसा उज्या सारखें. देखून फाटीं वचू 2 दारींची तलवार. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12. 2 दारीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक शकतात. सड कातरता. सगळें कातरता. तुजी चिंतना कातरता, बोगना कातरता. तुका तकलेतान पांयां म्हणत शिराणी आसले हर एक रक्ताचे खण, रक्ताच्या कणांत आसले हर एक कितें म्हणटात सूक्ष्माची हर एक सकत ती कातरता. तितून बऱ्यात तुम्ही म्हणजे 5 दिसांच्या रेत्रे वेळार तुम्ही इनर हिलिंग केला. पोर एकलो येयलो म्हाका मेळोंक. तो आज हांगा आसा, बसोन आसा तुमच्या मध्ये. फादर ती पयलींची 5 दिसांची रेत्रेर 3 आज जाल्यार एक इनर हिलिंग करनान गे फादर तुमी. जाल्यार इनर हिलिंग करच्या पयलें तुमकां तयार करूंक नाय. देवाचे उतार दिवन घासून गोश्टून आनी काले ओडन पुसून आनी कितें रगडोन उस्तून नाय. तें कळ्ळें ताका. वय गी फादर तें पुरें केल्ल्या उपरांत ती इनर हिलिंग गी. आनी कितें इनर हिलिंग म्हळ्यार कालें दुकराची आणकी पळय तुमी खाण ती उलटाक घालन बरी कण चुनो घालन मीठ घालून घासून मागीर न्ही तुमी ती कालें म्हणटात तें गोंयांत सोरपोतेल म्हणटात. हांगा तुमी कितें म्हणटात? काळी जानकिटी. बरी कण खायना ते, ताचे पयलें धुयना ते, तुजे पयलें गश्टिना ते, गश्टून ताची घाण मेळे आसले खाडिना ते. ती तुमकां बरी रुचता. काळी जानकिटी आसल्यार बरें जेवतात तुमी.
ती रुसल्या बरी देवाचे उतार त्या प्रमाणे रुसाचे जाल्यार भावा भयणीनो पहिले आम्ही कातरूंक आसा शिनूंक आसा आनी बरें रोगडोंक आसा जरोंक आसा पिळूंक आसा चिड्डूंक आसा मुड्डूंक आसा आनी बरें पिळ घासून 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 मीठ घाल्या पावना थोडे फावटी मिठा बदलाक दुसरें कितें घालीचें पडटा पळया कितें करूंक शकता पळया मुखार प्राण आणि आत्मो तुजो प्राण कितें तुजो आत्मो कितें म्हणलें विंगड करून दाखोवंक शकता हांवें तुमकां दाखयलां तें 5 दिसांच्या रेतीरे वेळार आज म्हजी 5 दिसांची रेतीर केल्ल्यांक आत्मो म्हळ्यार कितें प्राण म्हळ्यार कितें कूड म्हळ्यार कितें हर एक देवाच्या उतरां वरवीं हर एक मिस्तर हर एक गुट हर एक कळीत नातलें समजनातलें तुमकां हांवें समजाशें केलां देवाचे उतार आसा न्ही प्राण विंगड करता आत्मो विंगड करता आनी संध आणि हाडांचो सार सहित देवाचे उतार आसा की ना हाड आनी हाडा भितर कितलो सार आसा मॅरो म्हणटा आमी ते सहित विंगड करूंक शकता आनी मेकळे करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा तितून पर्यंत विंगड करतात तुमी करिनात गी एक दुकोर मारल्यार पुरो विंगड करतात पहिले मास विंगड हाडा विंगड मागीर कालें आनी किटी कान आनी शिमटी आनी कालें गोमटी आनी कालें सगळें थोड्यांक दुकराची सोंडीत विंगड जाय हे सगळे तुम्ही तुमच्या कोयत्याने कातरून विंगड करतात ते म्हणतात दुकराची सोंडी ही दुकराचो कान तो आणि दुकराची शिमटी ही आणि दुकराची आणकिटी ही आबा तुमच्या हातात असलेल्या कोयतेन या सूर्यन या चॉपरान या तलवारीन हे विंगड करतात तर देवाचे उतार आसा की ना तुमच्या या तलवारीन हातांत असलेल्या सूर्यन खात्रूंक जायनातलें तुमचे चिंताप तुमचे भोगाप तुमचे सगळे जिवीत आदले मोदले पुडले आणि मुकले सगळे ही 2 दारींची तलवार आसा की ना विंगड करूंक शकता आणि मनशाच्या काळजांतले अत्रेग ऐका संसारांतल्या बंदुकेन मनशाच्या काळजांतले अत्रेग पारखी येते सांगा संसारांत असलेल्या पिस्तुलेन या गन्नान या न्यूक्लियर वेपनान या सूर्यन या कोयत्यान या खंयच्याय आयुधांनी हातेरांनी मनशाचे अत्रेग पारखी येते कातरी येते विंगड करी येते पूण देवाच्या उतरावरवीं चित्तून पर्यंत देवाचे उतार मनशाच्या काळजांतले अत्रेग मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतनान तें पारखीता चिंतना तुझ्या मतींतली चिंतना तुझ्या काळजांतले अत्रेग भोगना देवाचे उतार पारखीता आनी सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलें कांयच ना समजालें गी देवाचे उतार जावन आसा भाव भयणीनो सत म्हणल्या विशयान हांवें तुमकां सांगलां सत जाना जाय म्हणलें म्हणजे शिकवण आसा ऐका या जिविताचो शब्द म्हणले शिकवण आसा गुणायन आज तुमकां चड वेळ सांगूंक हांगा वेळ ना कित्याक दुसऱ्या भावांक हांव अवकाश करून दिता तांच्या मुखांतरी देव उलोवंक अत्रेकता देखून भाव भयणीनो तुज्या काळजांतले अत्रेग तुज्या मतींतली चिंतना तें मेकळें करूंक शकता कित्याक तितली 2 दारींची तलवारी प्रसट खातरता देखून हांवें सांगलें तुमकां जेरेमियाच्या बुकांत फाटीं वच अवस्व 23 आनी ओळ 29 2 दारींची तलवार मात्र न्ही देवाचे उतार कितें जावन आसा कसले हातेर जावन आसा एकडे ऐका जेरेमिया 23:29 मुझे उतार उज्या सारखे नाही गाय मुझे उतार उज्या सारखे नाही गाय फाटल्या दिसांनी तुमी आयकलां बांगलादेशांत कितें जालें अवघड घडलें व्हडलें अवघड घडोवन कितलोसो लोक उलपोवन मेलो उस्तराच्या व्हडल्या मिल्लांत पूण तो उजो म्हळ्यार कितें आमकां समजता जायते कडेन उजो पेटोवन कितले जण सजिवा दहाना म्हणटा आमी मेल्ले आमकां दिसतात पण जेन्ना तुमी देवाच्या उतरांतल्या उज्यांत पडटात तुजे ते म्हजे ते आमच्या ते असले हर एक मेळें उलपोवन येता आनी तूं नितळ जाताय देखून हांवें कितल्या जाणांक सांगलां कावन्सिलींग कांय प्रयोजन ना तो डाक्टर कांय प्रयोजन ना फादर तंय वेलें हांगा वेलें अंकय वेलें कांय प्रयोजन ना एकच वखत 2 दारींची तलवार उज्या बरी उलपण काडटा आनी फुटान घातल्यार ऐका उलयता तो सर्वेस्पर ते खडपां फोडतले हातोडे सारखे न्हय गाय बेस्टेंगी तलवार मात्र न्ही हातोडी म्हळ्यार सुत्ते न्ही हांवें सांगलां चंबाडी
करता तुका आंबाडी. आंबाडी म्हळ्यार कळटा तुमकां? अय्या थोड्यांक आंबाडी म्हळ्यार कळना. कित्याक म्हळ्यार आज पुराय शॉपांतले रेडीमेड अन्न खावन तांकां आंबाडी म्हळ्यार कालें कळना. आंब्याची तोरां बरें कर मिठांत चिरमुटोन चिरमुटोन दवरल्यार ताजे वयर व्हडलो घाटणो दवरल्यार तुजे तोरां आसलीं कितें जाता तें चिवळून कितें जाता? तुजी तोरां मिठांत घालून दवर ताजेर एक ल्हानसो घटनो दवरल्यार चिवळटात खंय. देवाच्या उतरां वरवीं तोरां मात्र न्ही, तुजें खडप आनी खडपा सारकें खालीज या म्हण धरून जाल्लें तुजें जिवीत पिठो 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 करता. कोण? फादर जेरी वैमू कोण? देखून भाव भयणीनो, देवाचें उतार जावन आसा पवित्र आत्म्यान दिवची ती तलवार म्हळ्यार हांवें हातेर आयुध. देखून हांवें संवसारांत असलें सगळें जाणा जावन खंयचेंच तुका निजायकी जिवीत दिवं सकाळ खाली देवाचे उतार मात तुका जिवीत दिता. देवाचे उतार मात्र तुका सारकें करता. आज कितलोसो लोक येवन म्हाका म्हणटा, फादर तुमी दिवचे ते देवाचे उतार. आज तुमी म्हाका होत्तो भाव तुमकां सांगतलो एंड्रू हरियपड्यान सांगचे देवान तुका उसू बारला बाबा, देवान तुका तेल आयला बाबा, देवान तुका मागला म्हणटा. ना फादर तुम्ही म्हाका खंय आसलो हांवें आज खंय पावयलो फादर. हांवें न्हय म्हळें त्या भावाक. न्ही तुमी दिवच्या त्या उतरां वरवीं या देवाच्या उतरां वरवीं. 2007 इसवेंत तो कितें जावन आसलो ताणें हाजे पयला सांगला. आजी सांगतलो मागीर देवाचे उतार दितना वो भाव एंड्रू. आज 65 वर्सांनी देवान ताका खंय वयर हाडला पळयात. आज देवाच्या उतरावरीं तो नितळ झाला. तेच देवाचे उतार दिवन सगळ्यांक ताची कुटाम नितळ झाला. देवाच्या उतरावरवीं आज कितल्या जाणांक तो नितळ करूंक शकता. या खडपा सारक्या खाळजांक धरून जाल्ल्या खाळजांक तो फुडोवंक शकता. या उल्पनांतल्या खंयच्याय कस्तळाक मेळ्याक चिखलाक देवाच्या उतरांच्या उज्यान उलपोवंक शकता. देखून भाव भयणी खंय एक फावटी आमकां आपयला आपोवणें दिला न्ही. आमी कितलें चड आनी चड देवाचें उतार आयकता. कितलें देवाचें उतार चड आनी चड जाणा जाता. कितलें देवाचें उतार ह्या भावान एंड्रून 3 फावटी सकाळीं तो म्हणालो 2 वरां उठून 6 वरां पर्यंत वाचता खंय बारेनात. सकाळीं 2 वरां उठून सकाळीं 6 वरां पर्यंत येदोळ तूं सगळो पवित्र पुस्तक ताणें 3 फावटी सगळो वाचून मात न्ही नियाळ कर ध्यान कर. मागीर तो तुमकां देवाचें उतार दिता तुमकां कळटलें कशें वळटा. हांवें सांगलें न्ही जिविताची जर कशी वळटा, ती सजमोनी ह्या जन्मय कशी वळटा, तें धैर्य बळ कशें वळटा. ती भास कोंकणी भास आमची मायभास जाल्यार थोड्यांक उतरां मेळना सांगतना ह्या उलयतना कशी ती भास वळटा. तुमी आयकतल्यात आयकून येता बाबा संतोश उलयतना. देखून भाव भयणी हांगा कोणाय की वयर देवाचे उतार दिवंक हांव सोडिना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें तें कितें हातेर पवित्र आत्म्याची ती तलवार काणयोन आयल्या मात्र कोणाक अवकाश करून दिता. नाजाल्यार हांगा कितें जाता क्लास काण घेतात. क्लास ट्युशन क्लास हांगा ट्युशन ना भियेनाकात. देखून देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां जावन आसा भाव भयणीन आमी वाचता बदलिता. तुजें सगळें जिवीत बदलिता. कशें व्हडलो गुडो आसलो परतिता वेळेर JCB त्या प्रमाणे देवाचें उतार कितें करता. इसायाच्या बुकांत आवसवर 50 आनी 5 वळ 10 आनी 11 आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 10 and 11 देवाचें उतार कितें करता कितें करूंक शकता आयका. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटा. पावस पडल्या वेळार कितें जाता म्हळ्यार तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्या समजता. पावस येवन 2-3 पावस पडोवन दीत मळबातावन दो पडोवन दी कितें जाता. आनी ओंप्यांक बीन दिवंक सगळी धर्ण भिजयता. पावस धर्ण भिजयता. ओंप्याक बी ओंपूंक आनी जेवतेल्यांक जेवण दिवंक जेवतेल्यांक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात. भुंय भिजयता ती सुफळ करतात. भिजयता मात्र न्ही पावस पडोवन भुमींत तो रिगोवन ती भूमी सुफळ करता. तांतूं किरलोंक लायता आनी पडुल्लीं बियां किरलोंक लायता. आनी हें केल्ले शिवाय फाटी वसनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. म्हजे सरशी फाटी येना. निर्फळ जावन ते म्हजे सरशी फाटी येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा. आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. पळया न्ही देवाचें उतार धाडलां एका उद्देशान तें उलयलां तें जाता खंडीत जाता.
देखून पावस येवन धरणी भिजोवन सगळी भूमीच बदलाता जाल्यार देवाच्या उतरा वरवीं तुझे आनी म्हजें आमचें जिवीतच सगळें बदलाता. देखून भाव भयणीनो, हांवें सांगचें तुमकां, हें वकात तें वकात खंयचें वकात गरज ना. कित्याक देवाच्या कोणी तरी तुमकां सांगताले देवाचे उतार जावन आसा खरें वकात, देवाचे उतार जावन आसा एकदम कितें म्हणटात चड पिडेक वकात. जाय जाल्यार ऐका, खंयच्या आल्या पाल्या वरवीं न्ही म्हणटा देवाचे उतारस. जन्माच्या बुकांत अवस्वर 16 आनी वळ 12. जन्माच्या बुकांत अवस्वर 16 वळ 12. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. देवाचे उतार सांगता खंयच्या आल्या पाल्या वरवीं न्ही, खंयच्याय वखदां वरवीं न्ही, खंयच्या गुळयां वरवीं न्ही. देवाचे उतार तूं चड आनी चड आयकतना, तुजी मन नितळतना, काळीज पळयत जातना, भगवंत जातना पिडा आपशीत जावंत आयका. कित्याक कसलोच आलो पालो, कसलोच आलो या पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता. त्या तुज्या शब्दान तुजें कुटाम बरें जायचें. देवाचें उतार सदांच आयक, वास परत आयक. तुजी जिणी सुफळ जायचे. सुफळ जिणी म्हणली म्हजी सिडी आसा. मागीर भाऊ तुमकां जैत्यवंत जिविता विशयांत भाऊ एंड्रू तुमकां शिकून दितलो. तुजें जिवीत कशें जैताचें जाता म्हणल्यार तुमकां दाखोवन दितलो देवाच्या उतरा मुखांत. हर एक कामान सुफळ. देखून वास बाय वास कुंसोस कसलोस. कित्याक कसलोच आलो या पालो वा लेप तांकां बरें करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता. त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरें कर. देवाचे उतार आयकून सगळीं येया, तुमचें कुटाम कितलें बरें जाता पळया. देवाचे उतार तुमी खळा नासतना आयका, तुमचें खाम कितलें बरें जाता पळया. पोरेकली पयलीं म्हाका कावन्सिलिंगाक आयली आनी ती म्हणाली ती व्हडलें वजें काडून आयिल्ली तिच्या कुटुंबाचें, तिच्या भुरग्यांचें आनी पुराय तिचें. आनी ती म्हाका म्हणटा आमच्या सांगात वावूर करतल्या त्या आमच्या भाव भयणीक पळोवन कितल्या समाधानान आसात नेंगे ती, कितली शांत आसात नेंगे, कितली हांसोन खेळोन आसात नेंगे ती, दीस रात काम करणी आसात. हांवें सांगलें ती करतात देवाचें काम. म्हज्या सांगत आसलेल्या भाव भयणीक पळोवन तांणी संतोशान मोगान हांसोन खेळोन देवाचें काम उर्बेन करतना ही भयण म्हणटा वजें काडून आयिल्ली हांकां पळया कितलें हें आसात, संतोशान आसात, कितली मोवाळ्यान आसात. देवाचे उतार हांव दिता वय, ती गायतात वय. देवाचे उतार दिल्ले ती मागीर त्या टीव्हीचेर घालन, कंप्युटराचेर घालन परतान आयकोन ते जाय जाल्या भशेन तुमकां आयक कशें करतात, कितले बडे ती आयकतात. आनी देवाचे उतार आयकल्ल्या वरी तांच्या मतीक शांती, समाधान, संतोष, सुटसुडाय. देखून म्हजें सांगत आसलें पुराय सुटसुडीत आसात. कोणी जिवनांतल्या बरी नात, सुटसुडीत. कित्याक फादर जेरीन तांकां सुटसुडीत आनी पुटपुटीत करूं ना. देवाच्या उतरा वरवीं ती सुटसुडीत जाल्यात. देखून नितळ जर म्हणले म्हणजे शिकोन आसा. नितळ जर ह्या जिविताची जर म्हणले अनेक शिकोन आसा. तुम्ही हर एक दीस आयकतात न्ही कितें, देव देता जिविताची जर, जेजू देता जिविताची जर, पवित्रात्म्यातय वाळता जिविताची जर, जिविताची जर, जिविताची जर, जिविताची जर. जर बरोवन दवरलो कळसो न्ही. 3 दिसां पयले आमी थंय घराच्या भायर ते गार्डनाचे सुमार वर्सां जावन ते नितळ जायनातले आमी नितळ केले. 7 दीस दोन परप्रासंगात मेळून नितळ केले. ते अनेका देगेच्या घरा एकलो हिंदू भाव ते काम करतलो अनेक घरा हांगा बरें करून बटली नितळ उदक पियेता. तो म्हणालो इंकून ते पर्यारे नीर कोरले म्हणालो. ताका आमच्या भावान विचारलें अल्प इज्जा म्हणून. थंय नांगी त्या घरा टँकड उंडू हांवें देक्कन येतो वर्ष आतुंडो म्हणालो. तो ती टँक आसा ते येताना मेळे येता. ती टँक धुयनासतना काय कितली वर्सां जाली गी कोण ना म्हणटा. आमी असलें ते मेळे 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 पिवून हा सगळें मेळ्यांत जाला. आमकां वळचें नाका, आमकां नितळ नाका, आमकां जिवाक
सुटसुडीत पुडपुडीत करचे नाका आमकां पुरे बरोवन दवरले जायचे न्ही देवाचें उतार भाव भयणीनो देखून ही तलवार हे हातेर हे आयुध तुजे कडेन आसतना केवळ तुका मात्र जीव जिवीत न्ही तूं हेरांक कितें दिवंक शकताय आज कितलीं जाणां देवाचें उतार आयकून दैरादीक जाल्यान आज कितलीं जाणां देवाचें उतार आयकून आज कुटुंबांत एक सुरी आसल्यार धैर्यान ती जियेतात कितल्या जाणांनी म्हाका सांगलां कुटुंबां हर एका कुटुंबांत देवाचें उतार आयकूंक ती राखून रावतात एका घरांत गेलो शिरवा तो आब 92 वर्सांचो हॅलो फादर जेरी आयलो की पळय आनी एकल्यान म्हाका काल एक बरोवन धाडला ताची आवय बिरमोत मतारी 86 ती म्हणटा की कारण नातल्यार आज फादर जेरी कित्याक येवंक ना वाट म्हणी विसरालो की आनी सडन करंट आयल्या वेळार हळे घरा भितरल्यान मुखल्या दारांतल्यान आसतना वो कसो सीधा टीव्ही भितर येवन रावलो म्हणटा काय माहिती तेदा पुतान म्हणचे काय तो येवना आज जॉन म्हणलो भाऊ ताणें बरोवन दिला म्हाका तुमी वाचल्यार हांसोन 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 तुमी तुमकां पुरो जावंका मागीर आयल्या तक्षण अरे हातां कसो आयलो टीव्ही भितर तेदा आनी म्हणचे काय पुतान ते मुलकी जेरीपाद्राच्या घरात तावनांगा टीव्हीक सुरंग आसा त्या सुरंगा भितरल्यान आयलो आनी टीव्ही भितर येवन रावलो म्हणटा काय आनी ताणेंच बरयलां मागीर कांय टीव्ही म्हळ्यार कितें समजना फादर पूण तिका टीव्ही म्हळ्यार कितें समजना पूण टीव्हीचेर येवचे उतार कितें म्हळ्यार तिका समजालां कितें ताणें बरयलां तुमी दिवचे ते उतार आयकून ह्या प्रायर जाल्यार माय म्हजी हुशार आसा फादर म्हणाल प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून कोणायकी सोमा करूंक जाय कोणायकी सक्कें करूंक जाय भाव भयणीनो तुमच्या हातान तुम्ही घेया ह्या विशयान आनीक एक गुंड्यान तुमकां आमी समजोनी दिता हांव देवाच्या उतरां मुखांतर ही जावन आसा देवान आमकां जेजूच्या नांवान दिवची पवित्र आत्म्याची तलवार ही तुजे कडेन आसा जाल्यार तुज्या जिवाक बादाक येवंक ती सोडिना तुज्या कुडीकी बादाक येवंक तुका सोडिना तुजो आत्मोय नाश जावंक ती सोडिना ही घेया तुमी तलवार पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां दिवची ती तलवार जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां शिरस्त्राण म्हणजे आमची बाचावी जोडून दिवचे एक हातेर बाचावी आत्म्याची आज जायतो लोक लाखां लाखांनी करसिता कुडीच्या बाचावे खातीर कांय प्रयोजन ना बेगीन तुमची कूड फूट जाता बेनाकात थोड्यांची वळून वचों पुरो थोड्यांची उज्यांत उलपन वचों पुरो आनी थोड्यांची भुंयकाम जाता धरणी भितर वचून मातयेंत एक जावं पुरो पूण तुमची कूड वांचोवन कांय प्रयोजन ना वांचयचे तुवें आनी हांवें आमचो आत्मो देखून आत्म्याच्या बाचावेक एकच वाट तें जावन आसा देवाचें उतर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया